काम केल्यार दाम मेळटा, पयलीं काम करचें पडटा म्हूण आमदार गोविंद गावडेन एका प्रसार माध्यमा कडेन उलयतना मंत्री रमेश तवडकराचेर फार काडिल्लो. आमदार गोविंद गावडेच्या ह्या विधानाचेर तवडकराचें उलट उत्तर. गोविंद गावडेची विधानां, गोविंद गावडेचे बाकी हे सगळे जे आसा न्ही, जे जो काय प्रताप आसा न्ही सबंद गोंयच्या लोकांनी पळयला. हांवें ताका हात आनी बोट सुद्दां ताका लावना. ताणें जर आपणी मळिल्ली वाटेचेर हांव जर चलता म्हणटा आसत जर जायत न्ही जाल्यार मागीर तो कशा कशा स्वरुपांत तो येतालो गाय वाट मळोवपाक, म्हणजे एक देवताराच्या स्वरुपांत येतालो काय कितें, गाय एखादा आनी कोणाच्या स्वरुपांत येतालो काय कितें, फॅक्ट न्ही तो. म्हणजे ताजें ताजें संशोधन जें आसा न्ही की आमी हे प्रेसाच्या माध्यमांतल्यान गोंयच्या जनतेन करचें. म्हणजे निर्णय जर जर घेवपाची म्हजे कडेन क्षमता नासत जर जायत न्ही, म्हज्या काणकोणचे मतदारसंघाचे लोक म्हाका म्हाका निवडून दिनाशिल्ले. म्हणजे म्हज्या लोकांचे एक म्हजेर विश्वास आसा. तूं कोण सांगपी म्हाका निर्णय घेवपाची क्षमता ना म्हणून सांगपी तूं कोण? जे हुकुमशाही राज्य आसता आनी हुकुमशाही राज्यान हांगा शाहजहान जो आसा न्ही की ताजमहाल आपल्या बायले खातीर बांदलो. आज लोकशाही राज्य आनी लोकशाही राज्याक सुद्दां जे आसा ताणें ताजमहाल बांदलो. ताजी कलावृत्ती कलाकाराची आसा न्ही ती प्रियो मतदारसंघा लोकांक बरी खबर आसा. गोमंतकीय मतदारसंघ आसा. आज हांव आसा आर्ट आनी कल्चर मंत्री, म्हणजे ताका गरज आसा जाल्यार आमी हांव गोमंतकी जनते कडेन एक पडताळून पळोवया. आमी ताका कला क्षेत्रांतलो आसा न्ही गोमंतकी भूषण बी असो पुरस्कार दिवया. Bureau report, Prudent.